हांव हांगा बेतींतलो युवक. हांगा आमचे बेतीन जो स्वामी समाजाचें देवूळ हा थंयसर मेन वचपाक ही वाट बायपास रस्तो गुरुद्वाराचो. हांगा पळोवंक शकता तुमी इतको कचरो जाल्लो हा, इतको कचरो जाल्लो हा की कितें म्हणून सांगू तुमकां. हांव मागता आमचे मान्य सरपंच स्वप्नील नायक आणि आमदार रोहन खंवटे जो आमचो सरपंच आहा तो ह्या हेजो पंचूय आसा एरियेचो. तेणी मातशें हांगा कितें तरी डस्टबीन बीन हांगा एक दवरचो आणि डेली एक आमचे गार्बेजाचे हांगा जे कलेक्शन आसता ते करूं. हांगा पळोवंक शकता तुमी नो गार्बेज झोन आसा. दीस एरिया इज अंडर सर्वेलन्स सुद्धा बरयल्ले हा. फायन्ड बाय 5,000 सुद्धा बरयला वायलेटराक. बट हे पळोवंक शकता आमचे बरे बरे पर्वरी लागू हो रस्तो एक्चुअली मेन हांगाच्यान आमी हांगा वचूंक शकता. खंयतर तुजे स्वामी समाजाच्या देवळा कडेन लिंकिंग रोडो भितरलो बेतींतलो आनी असो जाल्लो आसा. मातशें नोट करचें तुमी. आनी हांगा बेगीतल्या बेगीन एक एक्शन घेतली आमचे नाल्यार ह्या पर्वरी सोंपतले. पयलीं रस्ते काबार जाला आनी निसर्ग आमचे काबार जावप शकना. पळोवंक शकता लोक हांगा सगळ्याक कचरो उडयता आमचे. येस देव बरें करूं.